कितलेशे एक्टिविस्ट आनी कितलेशे नेत्यांनी हांगसर आज GMCक भेट दिली आनी ह्या घटनेचो निशेध केलो आनी ह्या घटनेचो पूर्वपणे निशेध केल्लो आसा आनी तेणी अशें डिमांड केला जेन्ना रवी नायक मुख्यमंत्री आसतना होम मिनिस्टर गुंडाचो कर्दनकाळ म्हूण आशिल्लो आतांच्या होम मिनिस्टरान रिजायन दिवचें आनी हे डिपार्टमेंट आसा ते रवी कडेन दिवचें म्हणलें तेजें पण प्रत्येकाक समजा जे मत आसा आमी लोकशाही आसा प्रत्येकाक आपल्याला मत व्यक्त करपाचो पूर्ण स्वातंत्र्य आसा आमचें मत आसा की आमी ह्या संघटनेच्या वतीन जे आसा अनेक वेळा आमी जेन्ना आमचे ST समाज बांधवाचे जेन्ना अन्याय तेन्ना सदांच फुडें हेजेचा पाठिंबा दिल्लो आसा आनी आज STचो समाज बांधव आनी गोंयचो एक बांधव ह्या नात्यान सबंद खंयचो एक समाजाचो दृश्टिकोन पळयनासतना जे कितें जे कोणाक दिसतात आनी तेजे सखोल ही मागणी केली आसा म्हाका दिसता ह्या हेतूंतल्यान आमी ह्या घटनेंतल्यान सबंद गोंयकार एक जावपाचे आसा सगळे आपापसून कितें मतभेद आसा पयस दवरून अशी घटना जावची न्ही ह्या विचारान आमी सगळे पक्षी सुद्दां राजकारण पयस दवरून म्हाका दिसता ही एकठांय जावपाची गरज आसा खंयच्या समाजाचें राजकारण न करता अशें आतां ST समाजाचे गोंय ह्या विधानसभेक लोक 3 जाण 4 जाण कितें आमदार 3 जाण आसात तेणी आज पर्यंत एक आमदाराचो स्टेटमेंट दिवना ह्या संदर्भात कितें म्हणटा म्हाका दिसता ही घटना अशी घडली कडेन आसा फास्ट आसा हेजे संबंदीत सगळे रियाक्ट जाता सगळे असले म्हाका दिसता आमचे पेडवाचे आमदार गोविंद गावडे सुद्दां आतां आमकां म्हायती प्रमाणे ते आतां विजीट करपाचे आसा थँक्यू